हे गायज वेलकम टू माय फर्स्ट मिनी व्लॉग. जशें की आतां भायर सरता हांव टू व्हिलर घेवन. आयच्यान आमगेली ट्रेनिंग स्टार्ट करूं वयता तुमकां मुखार सांगता. सद्या हे पळया हांव आनी यज्ञेश भायर सरलेलो आसा टू व्हिलर घेवन आनी हो पळय यज्ञेश आतां पयलीं वैभवाक व्हरपाक वयतले. हो पळय वैभवाक सुद्दां घेतलेलो आसा वैभव हो पळय. सो आतां आमी वचपाचे फेरयेन. आतां फेरये कडेन पावता, फेरयेची वाट पळयता आनी आतां फेरयेन चडटले फेरये येतगीर. हे पळय आतां आमी फेरयेन चडलेलो आसा आनी हांगासरले व्यू पळोवंक शकता तुमी. बरें दिसता सामकें आनी हे पळय आमचे बॉयज सगळे फाटल्यान आसा. दोग जाण यज्ञेश, वैभव आनी तेजो एकलो फ्रेंड. हांगा आनी एक फेरी पळोवपाक गावता आमकां जशें की हे पळय. तर आतां आमी आमच्या डेस्टिनेशना कडेन पावपाक पावले आनी हांगासरल्यान भायर सरतले आमी वचपा खातीर. हे पळोवंक शकता तुमी आतां टू व्हिलर घेवन भायर सरलेलो आसा फेरयेंतल्यान देंवन आनी आतां सद्या पावल्ले आसा आमी फायनली बिर्ला कॅम्पसा कडेन पावल्ले आसा आनी हांगासरले व्यू चॅक करूं शकता तुमी काय बरें दिसता ते. मेन म्हणल्यार हांगा झाडां सामकी त्या भशेन कटींग केल्ली आसा. हे पळय हेवटेन आनी हेवटेनूय पळोवंक शकता तुमी. आतां वयता आनी भितर दाखयता तुमकां कितें काम तें आमकां. तर आतां आमी हांगा पयलीं केसिंग करून घेता मागीर तेजे वयल्यान वायरिंगाचें काम जातलें. सो हांगा कित्या खातीर करता तुमकां नॅक्स्ट पार्टान दाखयता. आनी हो आमचो सर, म्हाजो सिनियर सर, तो कितें सांगता तशें आमी आयकोपाचें आनी काम करपाचें. सो आतां पयलीं यज्ञेशा कडेन गेल्लो आनी यज्ञेश हो पळय हांगा शॉर्ट्सारूच काम करता. हाणें पळोवंक नाशिल्लें म्हाका आतां पळयलो हो पळय. आतां हांव तुमकां दाखयता फुडल्यांतल्यान कसो दिसता तो यज्ञेश हो पळय. काम सामकें हार्डवर्क सामको करता पळोवंक शकता तुमी. आनी हेजे कडेन उलयता उलयता तो पळय पावस सुद्दां स्टार्ट जाल्लो आसा. केन्ना स्टार्ट जालो कांयच कळना. हेजे कडेन उलयता उलयता सो आतां हांगासरल्यान परत म्हाज्या सायडीर वयता हांव आनी कितें काम आहा तें हांगासरलें कंप्लीट करून घेता. तेज्या मागीर आमी वचपाचें जेवपा खातीर आनी हांगासरलें काम बेगीन बेगीन करता हांव. आतां सद्या आमी भायर सरले जेवपा वचपा खातीर. भायर सरताच आमकां हांगा एरोप्लेन दिसलेलो आसा ताका म्हणलें टाटा बाय आनी हांगासरल्यान आमी वयता 3 गाडयो घेवन जेवपा खातीर. आनी आतां लंच ब्रेक आमचो हांगासरल्यान वयता कॅन्टिनान. तुमकां दाखयता कशें कितें आहा तें कॅन्टिना कडेन. आतां पावले आसा आमी कॅन्टिना कडेन आनी भितर वचून दाखयता तुमकां कशें कितें आहा तें कॅन्टिनान. सद्या आमी आतां प्लेटी बीन घेवन रावल्ले आसा लायनीन पळोवंक शकता तुमी. आतां वयतले आमी बसपाक बसून जेवतले. आतां जशें की पळोवंक शकता तुमी काय बरें दिसता ती थाली आमची. तशें पळोवपाक आनी जेवपाकूय सामकें टू गूड आशिल्लें जेवण. आवडलें म्हाका. मागीर थंयच्यान जेवन परत आमी भायर सरता सायडीर वचपा खातीर आनी भायर सरता परत पावस चालू जाल्लो आसा बारीक बारीक. हांव मातसो मातसो भिजता फाटी. तर आतां आमी भितर वयता आनी सरा हांवें भितर पावताच सांगलें सर म्हणल्यार हांव एकदां स्ट्रीप मारता आयज कशें कितें तें पळयता. आयज आमी हांगासरल्यान ते लास्ट ते कॉर्नरा सुद्दां फूल चिजींग करून घेतलेलें आसा आनी हांगासरल्यान आमी काम जाल्लें आसा आयचें आमचें. आतां आमी भायर सरता घरा कडेन वचपा खातीर आनी पळय तिगाय आमी रेनकोट रेडी जाल्ले आसा. आतां आमी रेनकोट बीन घालून भायर सरलेले आसा घरा कडेन वचपा खातीर. आतां पयलीं परत वयताना सुद्दां आमी फेरयेनूय वयतले. आतां फेरये कडेन पावता आनी मेळटा तुमकां थंय पावतगीर हे पळय पावले आसा आमी फेरये कडेन. परत एकदां आमी फेरयेन बसलेले आसा आनी आयचो मिनी व्लॉग हांगाच एंड करता हांव. थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज. बाय.